सोगली बिरावया सुरवाते गीत गाऊया 8-2 पेज नंबर 1. आमच्या बाबा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगी एकठांय जाल्या एका मौनात एकाच काळजात तुझी मुखार आमी येता एकाच मौनात एकाच काळजात तुझी मुखार आमी येता तुका बंदून नमन करून तुझ्या काळजाक संतोष दिवच्या एकाच मौनात एकाच काळजात तुझी मुखार आमी येता एकाच मौनात एकाच काळजात तुझी मुखार आमी येता. सगल्यांक तुमकां आयचो हो दीस भाग्यवतांतुनीच्या नांवान मजतीन आयको कोसुमान हो बरो जावचो भाग्यवंत आपतो सुमान जावचो म्हूण मागता. ह्या मिसांत आमी मागतले हांव फ्रँकी आनी जेनिफर फेर्नांदीश दिनवासता तीं तशेंच झेवियर आनी सिंथिया डिमेलो तेंच्याय कुटुंबा खातीर लाफ्रेदो मिनेझीस हेय खातीर मागुया. तशेंच एंथनी आनी वेल्डीन बर्रेटो नाफिरो फेर्नांदीश एलरॉय डिक्रूज ताचो बर्थडे तशेंच जोविता आनी जेन्सी तांकांय भायल्या देशांत आसात ही कोवीड पिडा जाल्ली आसा किरीत भशेन मागुया. जायत्यांनी आपली मागणी घालूंक लायल्यान कोणाची केपेंची वस्तुरी तिचें भांगार ना जाल्लें आसा खंय काजाराक गेल्ले कडेन तशेंच आपले दुबेजाय सर्विसे खातीर मागूंक लायता. तशेंच एकली वस्तुरी तिचो गोरकार भायल्या देशांत आसा भलायकी बरी ना भिरांत कशी येता मागूंक लायता. आनीक एकलो भायल्या देशांत हॉस्पिटलांत आसा कोवीड जावन. तशेंच आनीक एकलो कॅन्सराची पिडा जाल्ली आसा 4थी स्टेज. तशेंच आनीक एकल्याक पॅनक्रिएटीक कॅन्सर जाल्लो आसा मागूंक लायता. तशेंच एकली वस्तुरी भुरग्याच्या देण्या खातीर दिनवासता मेळलेल्या खातीर वेलसांवची. आनीक एकली वस्तुरी वेल्डेची गोरकारा खातीर कामाच्यो आडखळी पयसांवक मागूंक लायता. आनीक एकली वस्तुरी केपेंची कॅन्सराची पिडा जाल्ली आसा रिपोर्ट बरो येवंक मागता. कोलवाची एक वस्तुरी तिचो गोरकार भायल्या देशांत आसा गल्फाक आनी ताची सर्वीस गेल्ली आसा आनी तेची मॅडम खूब त्रास करतात तेची मन उजवाडावंक मागूंक लायता. आनीक एकलो ताकाय कोवीड पिडा जाल्ली आसा ह्या गांवचो मागूंक लायता. तशेंच केपेंचो एकलो तरणाटेल्याय फुडारा खातीर मागूंक लायता ज्यो आडखळी आसात त्यो पयसांवांची. आनी हेर आमच्यो गरजो जायत्यांनी आपल्योय घालूंक लायल्यात तांच्यो गरजो घेवन बॅक करून हे मिसाची भेट आमी सुरू करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. मगाड भाव भणीनो आमी सगलीं ह्या संवसारांत येता ह्यो सगल्यो धर्मीक रिती चाली आमी पाळटा. एका दिसा आमी स्वर्गार पावूं आनी स्वर्गार पावूंक आमकां एकूच वाट म्हळ्यार आमचो पेलो गरजेक सांपडलेलो पेलो म्हूण आयचें देवाचें उतर आमकां सांगता. भाग्यवंतांतुनीन तेंच केलें. त्याच मार्गान चल्लो पेल्याक बरें करून गरजेवंतांक बरें करून आनी आयची देवाचें उतर आमकां तोच मारूक स्वर्गार पावपाक एकूच पेल्या वरवीं पेल्याक बरें करून म्हूण आमकां शिकयता. रोचें तर होच देवाचो उलो ह्या वाचपांतल्यान आमच्या कानार आनीक एक पावट सादवतलो. भाग्यवंतांतून तोच रस्तो चल्ला ताची मजत मागुया आनी आमी एका दिसा रूप आमच्या सुरगीच्या बापाक पुताक
सुर्गीच्या आवयक आनी भाग्यवंत आंतोनीक ह्या भाग्यवंतांक आमकांय पळोवपाचें भाग ह्या स्वर्गा राज्यांत मेळूंक म्हूण रीत भाशेन आमचे खातीर मागुया आनी ही पवित्र मिसाची भेट सगल्यांक आमकां फायद्याची जावं. पेल्या सोबें जायतें आमी वायट केलां ताचें बोगसोणें मागुया. पेल्याचेर जायतीं आडकां आमी रचल्यान, पेल्याक आमी दुखयलां, पेल्याक आमी नाडलां, पेल्याक आमी सोतायलां, पेल्याक आमी फोटी मारल्यात, पेल्याक आनीक हेर जायते तरेन आमी वायट केलां. आनी हे भाशेन आमच्या स्वर्गाच्या मार्गार आमीच आडखोळ जाल्या वायट करून. ह्या आनी हेर साबार चुकीचें खालतीकायेन बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सोरपदेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे बेसोत बागी येवन सुद्दां सांकवार मारयेक सगल्यांक देवदूतांक आनी भोगतांक आनीक तुमकां भाव भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. चोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेश्वरा प्रितीवंत बापा, तुज्या मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां पेटय आनी तुका फावो तें आनी तुका मानता तें सदांच चिंतूंक आनी उधार काळजान आमच्या भावा भयणीचो गरजेवंतांचो मोग करूंक तो आमकां चलोवं. आमच्या स्वाम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. हेब्रेबांक बरयलोले चिटी वेले वाचो. बाबा भयणीनो, देवाच्या नांवान भक्तांक तुमी आदार दिला आनी आजून दितात. तर ह्या कोरण्या वरवीं तुमी मोग दाखयला. तो विसरूंक देव अनितवंत न्हय, पूण आमची व्हड आशा हीच, तुमचो बोरवासो शेवटाक पर्यंत थीर सांबाळूंक तुमचे मोदल्या सण एकल्यान तिचे मेहनत घेवची. तुमी आळशी जालीं आमकां नाका, पूण आपल्या भावार्थान आनी तिरायेन देवाच्या बसवण्याची दायची जातात तांची देख तुमी घेतलोली आमकां जाय. देवान अब्राहमाक बसवणी केली तेन्ना एक सोपूत घेतलोलो आनी आपणा व्हड कोण ना देखून आपणाच्याच नांवान ताणें हो सोपूत घेतलोलो. ताणें अशें म्हणलोलें, खरेंच हांव तुका आशिर्वादान भरतलो आनी तुजी संसद इश्पा भायर वाडयतलो. आनी अब्राहम थीर रावलो देखून देवान बसयलोलें तें ताका मेळ्ळें. मनीस सोपूत घेतात तेन्ना आपणा कोण व्हड आसा ताच्या नांवान सोपूत घेतात आनी ह्या सोपुताचे खात्रे वरवीं सगळी भासाभास जमता. तेच परी आपले येवजणे विशीं आपली खुशी केन्नाच आपूण बदलचो ना म्हूण बसवणेच्या दायच्यांक उक्तेपणी दाखोवंक सोदतालो देखून देवान ती बसवणी सोपूत घेवन थीर केली. म्हणटच आतां बदलूंक जायनात तसल्यो देवान केल्ल्यो दोन वस्तू आसात. तांचे विशीं देवाच्यान आमकां फटोवंक जायना. देखून आमचे मुखार दवरलोल्या बोरवाशांचेर आमचें मन घोट लावन दवरूंक आमकां आसरो मेळ्ळोल्यांक व्हड धीर मेळटा.
हो बोरवासो आमच्या जिविताचो गोट आनी थीर नांगोर. सोय जेसू मेल्कीसेदेका पोरी सासनांक महायातनी पोड्ड्यांतल्यान आमचे पासत भितर रिगलोलो आसा. थंय पोरयान त्या पवित्र स्थानान तो पावता. देवाचे उतोरे देवाचे बरोबर. तुमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पोर आपलो कोरार सदांच मनांत दवरता. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पोर आपलो कोरार सदांच मनांत दवरता. बरे मनीस एकठांय जातात आनी लोकांची जमात भरता तेन्ना सगळ्या मोच्या कालसान सर्वेस्पोराक दिनवासता. सर्वेस्पोराची कर्तुत्वां उचली व्हरती. ताचेर संतोसतात तांणी तीन नियाळची. सभाग सर्वेस्पोर आपलो कोरार सदांच मनांत दवरता. आपल्या विस्मितांचो तो आमकां उगडास दवरता. सर्वेस्पोर माये मोगाचो आनी काकलुतीन भरलोलो. आपली भोक्ती करतल्यांक तो जेवूंक खावंक दिता. आपलो कोरार सदांच मनांत दवरता. सभाग सर्वेस्पोर आपलो कोरार सदांच मनांत दवरता. आपले पोरचेक तो सुटका दिता. आपलो कोरार सासनांक स्थापून दिता. पवित्र ओचीत ताचे नांव. सर्वेस्पोराची भोक्ती सानवायेची सुरवात. देवाची भोक्ती करून जियेतात ती सगळीं शाणी. ताची वाकाणणी तोखता निते काळी. सभाग सर्वेस्पोर आपलो कोरार सदांच मनांत दवरता. सर्वेस्porak sój, सर्वेस्porak sój, सर्वेस्porak sój, sój, sój. सर्वेस्porak sój, सर्वेस्porak sój, सर्वेस्porak sój, sój, sój. वर्तो बाप जेसूचो मोहिमेवून पियो आमचो. तुमची मोत उजवाडाव. तुमच्या आपोवण्याचो कितलो उंच बोरवासो उगडापो तुमकां जावं. सर्वेस्porak sój, सर्वेस्porak sój, सर्वेस्porak sój, sój, sój. सर्वेस्porak sój, सर्वेस्porak sój, सर्वेस्porak sój, sój, sój. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसो. मार्गो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमा. मोहिमा तुका सौम्या. एक दीस अशें घडलें. जेजू एका शेनवारा दिसा एका शेतांतल्यान वेतालो आनी ताचे शीस फुडें चलत आसतना कोणश्यो तोडूंक लागले. तेन्ना फारिसेवांनी जेजूक म्हळें, पळय, शेनवाराचें करून नजो तें काम ते कित्याक करतात? आनी जेजून तांकां सांगलें, गरज पडली आनी आपणाक आनी आपणा बराबर आसलेल्यांक भूक लागली तेन्ना दावीद पातशायान कितें केलें तें तुमी केन्नाच वाचूंक ना बी. कसो तो आबियातार परम याज्ञीक आसतना देवाच्या घरांत गेलो आनी याज्ञिकां भायर येरांनी खावूं नजो आसलेले देवाक भेटयलोले ते उंडे ताणें केले आनी आपणा बराबर आसलेल्यांकूय दिले. ही सगळी खबर तुमी वाचूंक ना? आनी जेजून तांकां सांगलें, मनशाक शेनवारा खातीर करूंक ना, पूण शेनवार मनशा पासत केला म्हणटोच मनशाचो पूत शेनवाराचोय धनी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बगाळ भाव भयणीनो, एका गांवांत एक सोबीत मंदिर आसलें, ब्युटिफूल टेम्पल. आनी ह्या गांवांत तें एकदम
प्रसिद्ध आसलें, फेमस टेंपल. जायतो लोक आशी कुशीचो पयस पयस थावन ह्या मंदिराक भेट करपाक येतालो. आनी ह्या मंदिराचे कारबारी आसले ते कितें ना कितें थंयसर आपलो वावर करताले, उदरगत त्या मंदिरान कोत्ताले. त्या मंदिराची भायल्यान भितरल्यान साफाय चुफाय आनी घेर. ह्या मंदिरान तांच्या देवाची एक मुर्ती आसली. आनी ही मुर्ती एका वर्सा तांणी ताचे वयर निर्णय घेतलो. ह्या कारबाऱ्यांनी त्या मंदिराच्या आमच्या देवाची मुर्ती ह्या मंदिरांतल्या सगळी भांगारानूच कशी, भांगाराची कशी आसा. ताच्या माथ्यार व्हडलो क्रावन आसा, क्रो आसा, मुकूट आसा भांगाराचो. ताच्या सगळ्या आंगार भांगारूच आसा. ताचें न्हेसण, ताची वस्त्रांय भांगाराचींच, पूण ताचे सँडल्स वा ताचे मोचे सादे आसात. ते आमी ह्या वर्सा भांगाराचेच करया, मागीर तें सगळें मॅचींग जातलें, बरें दिसना तितलें पळोवपाक. अशें तांकां दिसलें. तांणी थाराव घेतलो आनी तांकां तें मान्य जालें सगल्यांक. आतां हे मोचे भांगाराचे कोणा लागच्यान घेवपाचे, हो सँडल्स कोण स्पॉन्सर मेळटलो आमकां, दान करपी. आनी तांकां मागीर उगडास आयलो. तांच्याच गांवचो एकलो व्हडलो गिरेस्त मनीस जो शारांत वचून रावतालो, व्हडलें ताचें बिझनेस आसलें आनी तो जायतो असो हेल्प कोत्तालो. ही वॉज व्हेरी हेल्पफूल टू द नीडी. गरजेवंतांक पावतालो, चॅरिटी कोत्तालो. हें ताणें आयकल्लें. आमच्या गांवचो तो, आमी केन्नाच ताचेशी वचूंक ना, कसलोच आदार मागूंक. हे फावटी ह्या मुर्तेक आमी मोचे वो सँडल्स मागूंक भांगाराचे, ताचेशी आमी या. तो उदार. हो थाराव घेवन ते ताचेशी गेले आनी ताका सांगलें अशें अशें. आपलो प्रस्ताव तांणी ताचे मुखार मांडलो. सगळें आमी भांगाराचें करूंक सोदता. भांगाराचें आसा, फकत ते मोचे वो सँडल्स साद्यो आसा, त्यो आमकां तुवें दान करच्यो. तुवें आमच्या गांवचो गांव भाव आनी आमचेंच मंदीर तें, जायतो लोक येता. आनी ह्या गिरेस्तान, ह्या तांच्या मनशान शारांत रावतल्या तांकां सांगलें, हांव आतांच तुमकां उतर दिना, पूण हाचेर हांव मागीर चिंता आनी मागीर तुमकां कळयता कितें पळय तें म्हजें मन. आतां हांव सांगना तुमकां मन उतर दिना. आनी ताचें हें आयकून ते गेले. तो कितें सांगता तो पळोवया मागीर. आनी थोड्या दिसांनी परत ते ताचेशी आयले. आयल्यार तांच्या घरांत एकलो धाकटो भुरगो, 10-12 वर्सांचो भुरगो थंय बसून आसा, तो तांणी पळयलो. आनी ह्या भुरग्याक एक पांय नासलोलो. अपांगूळ भुरगो तो, हँडिकॅप, एक पांव ताका नासलो धोंपरा मेरेन, धाकटो भुरगो. आनी तो थंय बसून आसलो. आनी इतल्यान एकलो मनीस आयलो. ताच्या हातान एक बॉक्स आसलें. बॉक्स घेवन तो आयिल्लो. आनी तें बॉक्स येवन त्या भुरग्याशी ताणें उक्तें केलें. तो एक मनीस न्हय, तो एक डॉक्टर जावन आसलो. आनी त्या गिरेस्त मनशान ह्या भुरग्या खातीर एक आर्टिफिशियल, एक कृत्रीम पांय ताका बसोवपाक त्या वयच्या लागच्यान सगळी बंदाबस्त ताणें केल्ली. आनी त्या भुरग्याक थंय हाडलेलो ताणें. आनी तो वयर आयलो, तें बॉक्स उक्तें केलें आनी तो स्टिलाचो आर्टिफिशियल कृत्रीम पांय त्या भुरग्याक बसोवंक लागलो. पांय बसोवन जातोच त्या भुरग्याक म्हणूंक लागलो, तो उठ आतां, उबो राव. आनी तो भुरगो उबो रावलो. चलोंक सांगलें ताका, तो चलोंक लागलो. आनी आपणाक चलोंक जाता तें पळोवन भुरगो हांसूंक लागलो, खुशाल जालो, ताच्या तोंडार हांसो फांकलो. आनी ह्या दोतोरान सांगलें ताका, आतां हांगासर 2-4 फेरे मार, असो भोंव हांगा, फास्ट चल, स्लो चल, पांय वयर उखल आनी कितें कर. एक्सरसायज कशी मातशी करूंक लायली. नवो पांय बसयल्या उपरांत त्या भुरग्याक विचारलें. ताणें तें केलें आनी ताका विचारलें, तूं कॉन्फिडंट आसा आतां? तो म्हणूंक लागलो, वय, आतां हांव कॉन्फिडंट जालो. आनी त्या गिरेस्तान ताका तोय आसलो, तोय हांसूंक लागलो. ताकाय बरें दिसलें. भुरग्याक आतां चलोंक जालें.
ताका विचारूंक लागलो, आतां तूं घरा वचोंक शकताय चलोन? तो भुरगो म्हणूंक लागलो, वय हांव चलोंक आतां वचोंक शकता. जाल्यार तूं चल म्हणूंक लागलो. आनी तो भुरगो हो पांय घातल्या उपरांत उमेदीन भरून हांसून घरा गेलो. आनी तेन्ना ह्या गिरेस्त मनशान त्या कारबाऱ्यांक त्या मंदिराचे थंय येवन बसलेले तांकां सांगलें, पळयल्यात तुमी हो भुरगो ह्या हांगासर लागींच आमकां एक ऑर्फनेज आसा, एक अनाथ आश्रम आसा, त्या आश्रमांतलो हो भुरगो. आनी ताची खबर हांवें आयकली. ताका एक पांय ना, बरो हुशार भुरगो, बरो शिकता, बरोच हुशार, पूण बाबड्याक पांय ना. ताची खबर आयकतच हांव ताचे खबरेक गेलो आनी सगळी बंदाबस्त ताचे पांय बसोवपाक हांवें केली. आनी आयज ताका हो पांय बसयलो. आनी तो खुशालकायेन गेलो. आनी तुमी हें पयलें, तुमकांय तें पळोवपाक मेळ्ळें कितें केलां पळय तें. आनी तेन्ना ह्या गिरेस्तान ताका, ह्या गिरेस्त मनशान तांकां सांगलें, पळयात देवाक त्या भांगाराच्या मोच्याची वो सँडलाचे गरजे परस ह्या भुरग्याक ह्या पांयाची चड गरज आसलेली. त्या खातीर ताका हांवें हो स्टिलाचो पांय जाय तो खर्च करून खंयच्या दोतोराक सोदून हाडून हांवें तो बसयला. देवाक व्हडली गरज ना त्या पांयाक. हो पांव बसोवन तो चलोन आयिल्लो, ताका उखलून हाडलेलो भुरग्याक आयज तो चलोन गेलो खुशालकायेन. हो पांव बसयल्या उपरांत तो खुशाल जालो. जर देवाच्या मुर्तेक थंयसर भांगाराचो मोचो दिल्लो, वो सँडलां दिल्लीं, जाल्यार त्या देवाची सुरक्षा वाडोवची पडपाची, सॅक्युरिटी. ताका आनीक व्हडलीं गिरिलां घालचीं पडटलीं अशें कोणूय फोडीत म्हूण. पूण ह्या भुरग्याक हे पांय हो पांव मेळून ताका सॅक्युरिटी मेळ्ळी. हिज लायफ इज सेक्युअर्ड नाव. तो सेक्युअर जालो. देवाक भांगार घातल्यार देव सेक्युअर जायना. ताका आनीक गिरिलां घालचीं पडली, आनीक देस्पेस, आनीक गोट लोखंडाचीं दारां करचीं पडलीं. देवाक भांगार घातल्यार देवाक चलोवंक जावचें ना ते मुर्तेक. ह्या भुरग्याक चलोवंक जालें. हो भुरगो जावन आसा जिवी देवाची मुर्ती, ती चलोवंक लागली. चलोवंक जायनासलें, अपांगूड आसली ती, आयज चलोवंक जालें. ती मुर्ती थंयच आसतली आसली, पांवाक घातलो ना थंयच आसतली. ह्या भुरग्याक आयज चलोवंक तो घरा गेलो. ते देवाक भांगार घातलेलें जाल्यार, भांगाराची वस्त दिल्ली, मोचे दिल्ले जाल्यार हुस्को तुमचो वाडटलो आसलो. कोण चोरीत काय, चोरयत काय, फोडीत काय, ह्या भुरग्याचो हुस्को मेकळो जालो. हें हो पांय मेळटोच ताचें जिवीत आयज फ्री जालें. जाय थंयसर वचूंक जाता, जाय तें करूंक जाता. आपल्या पांयार उबो रावूंक शकलो. म्हणटकूच हांवें हें कार्य बरें केलां तें मुर्तेक न्हय, थंयच रावता तें, पूण हे जीव हे देवाचे मुर्तेक, हें आमी करूंक जाय. हाका म्हणटात ते. आनी असलीं कामां हांव करतां आनी असल्या वावराक हांव मजत करतां, न्हय तसल्या. देव थंय आसलो आनी देवाक आमी मान दिवचो, भांगारांक शिंगारां घालून न्हय, आमी रोजार करून देवा मुखार मान वागोवन. न्हय भांगार घातल्यार ताचो मान चडटलो, ताची सोबिताय वाडटली. ती आमी दुसऱ्यो वस्तू, रोजार वो कितें फुलां घालूंक ती आमी घालची, तातूंत तिची गरज ना. आमी देवाक मान बागायल्यार देवाक मान जातलो. आनी असल्यांक गुरजेवंतांक बरें केलें जाल्यार देव खुशाल जातलो. कित्याक तोय देवाची रचना, होय भुरगो जावन आसा. तर एक मनीस जिवी देवाची मुर्ती, हे मुर्तेक आमी कितें तरी करूंक जाय. तेंच हांवें केलां. आयज ही मुर्ती देवाची चलोंक लागल्या. भांगाराचे मोचे दिवन ती मुर्ती थंयच उरतली आसली. व्हडलें लिसांव ह्या गिरेस्त मनशान ह्या आपल्या गांवच्या कारबाऱ्यांक सांगलें. बगळ भाव भयणीनो, आयज आमकां देवा परस देवाच्या मुर्त्याचो, देवाच्या मंदिराचो चड मोग. देवाचो व्हडलो मोग ना आमकां. देवाची मुर्तेचो, मंदिराचो तें बरें नेटोवप, बरें सुरक्षीत दवरप, देवाचो मोग कमी. पूण ताचो, देवाच्या मुर्त्याचो, मंदिराचो चड मोग आमकां. देवाच्या उतरां परस, देवाचे शिकवणे परस आमकां आदल्यो चाली रिती, आदल्यो परंपरा, ते कसल्यो फायद्याच्यो न्हू ओत्मीक वाटेन, कित्याकूच त्यो आमकां बऱ्याक उपकारान आनी पेल्याच्याय फायद्याक न्हू त्यो आमकां व्हडल्यो. ही आयज आमची गोत जाल्या. तशें ते मंदिराचे कारबारी फकत भांगार घालून नेटोवंक पडलेले मुर्तेक. आमचें आयज जिवीत असलेंच जालां. देवा परस ह्या वस्तूंचो मोग आमकां, मुर्त्याचो आनी मंदिराचो.
कोण एकलो जाणार मनीस म्हणटालो ह्या संवसारान खंय दोन तरांचे मनीस आसात, एक आस्तीक आनी एक नास्तीक. म्हळ्यार नास्तीक म्हळ्यार देवाक मानिना पळय तो. दोन तरांचे मनीस आसात, देवाक मानिनात ते ताका एथेइस्ट म्हणटात, आनी दुसरे देवाक मानतात पळय ते थेइस्ट, दोज हू बिलीव इन गॉड. दोन तरांचे मनीस. आनी तो म्हणटा हे एथेइस्ट म्हणटा ते देवाक मानिनात आनी देवाक पयसायला, देवाक भायर आयला ऑलरेडी, ते देवाक मानिसनात, तें बरें आसा. देवाक मानतात आनी म्हणटा देवाक फूल स्टॉप घातला. म्हळ्यार देव आसा, देवाक वाती पेटोवंक जाय आनी कितें देव आसा. तो कितें सांगता देव, तो भागवत कितें सांगता, ताची शिकवण कितें, कशें जिवंक लायता तें आमकां हांवें फूल स्टॉप घातला आनी काबार. म्हणटकूच ह्या जाणार मनशाच्या सांगण्या प्रमाणे आमी दोगूय नास्तिकूच. देवाक आमी मानीत, फूल स्टॉप घातलो म्हणटकूच आनी प्रोग्रेस म्हणटा तो थंय ना, रिग्रेस. मागीर तुमकां जाय तें कर. ताची शिकवणीची आमकां बेपरवा आनी कितें करूंक सांगलां ताची बेपरवा. आमकां नाका तें आयक. बरें सांगणें ताचें. नास्तीक मनीस देवाक पयसायता, भायर आयता, जाल्यार आस्तीक मनीस, देवाक मानतलो मनीस देवाक फूल स्टॉप घालून, वो भाग्यवंताक त्या फूल स्टॉप घालून देवा संवाद करता. आनी फुडें तुजें आयकोंक नाका आमकां. तूं हाय, तुका मान दिता. बगळ बाबणीन असलें जिवीत जिवन आमी देवाच्या राज्यान स्वर्गार आमी पावचे नांवाची वाचपां आमकां सांगता आनी उगडास करता. उदय करून आयचें पयलें वाचप आमकां म्हणटा देवाच्या नांवान भोगतांक तुमी आदार दिला, तो आजून दितात आनी आजून दितात. ह्या कोरण्या वरवीं तुमी मोग दाखयला. तो देव, तो विसरूंक देव अनितिवंत न्हय. काय बरें सांगणें. देवाच्या नांवान भोगतांक तुमी आदार दिला आनी आजून दितात, तर ह्या कोरण्या वरवीं तुमी देवाचो मोग दाखयला. तो विसरूंक देव अनितिवंत न्हय. देव तुमची अनीत तुमचे थंय करचो ना. तुमी कितें बरें पेल्याक करतात पळय तें. इंग्लीश भाशेन ताचें ट्रान्सलेशन अशें आसा, गॉड इज नॉट अनफेअर, ही वील नॉट फॉरगेट द वर्क यू डीड and the love you showed for him in the help you gave and are still giving to your fellow Christians or fellow beings. काय बरें उतर. तुमी कितें बरें कोत्तात ताचेर पेल्या सोबें देव ताचेर विसर घालिना. काय बरें उतर. आनी ते विसर घालपाक देव अनितिवंत न्हय. तुमी एक एक कोरणी तुमची मापोवन देव तुमकां इनाम दितलो. एक ल्हान उदकाचो पेलो थानेल्ल्याक तुवें दिलो जाल्यार तुजी मुजुरी चुकची ना म्हूण जेजू सांगता. ल्हान थोंड उदकाचो पेलो. यू वील नॉट मिस युअर रिवॉर्ड, यू वील रिसीव युअर रिवॉर्ड. ते म्हळ्यार स्वर्गाचेर कोणाक पेल्याक बरें. देवाच्यो मुर्त्यो नेटोवन देवाक वाती पेटोवन स्वर्ग आमी जोडचे नांवाचें वाचप आमकां क्लियरली सांगता. देव विसरोंक ना तुमी पेल्या सोबें कितें करतात पळय तें बरें करतात तें. आमकां उत्पत्तीच्या पुस्तकान सुरवातेकूच मेवता आबेल आनी कायन दोगूय देवाक सॅक्रिफीस भेटयतात. आनी कितें जाता, आबेलान भेटयली पूण कायन आबेलान भेटयली आनी आपल्या हिंडांतली मालगोडी मेंढरान तांची चोरप. सर्वेश्वराक आबेल आनी ताची भेटवणी मानवली. आबेलाची भेटवणी देवाक मानवली पूण कायनाची देवाक मानवंक ना. देखून कायन एकदमूच रागान बोल्लो आनी मुखामोळ सगळेंच ताचें बदल्लें. तेन्ना सर्वेश्वरान कायनाक म्हणलें, कित्याक म्हूण तूं रागान बोल्लाय आनी तुजें मुखामोळ बदल्ला. तुवें बरें केल्लें जाल्यार तूं मानवचो न्हय आसलोय. काय बरीं उतरां. कोणाक बरें? पेल्याक. तुवें बेट केल्याय पूण पेल्या सोबें तुवें कांय बरें करूंक नाय म्हणटा तूं म्हाका मानवंक ना. आबेलान तें केलां. म्हणटकूच देव आमकां सांगता पेल्याक जें कितें कोत्ताय तें म्हाका कोत्ता. जेजून सांगलां. जर पेल्याक आमी वळखना, फकत मुर्त्यांक आमी वळखता, मंदिरांक आमी वळखता, आमी स्वर्ग जोडूंक पावचे. देवाकूय पळोवंक आनी वळखूंक पावचें. आयच्या शुभ वर्तमानांत असलोच संदेश आमी आयकला. जेजू आनी ताचे शीस शेताच्या मोड्यांतल्यान वयतात आनी ताचे शीस कोणश्यो तोडून खावंक लायतात आनी व्हडलो बोवाळ करतात.
फारिजेव, हे पळय तुजे शीस कितें कोत्तात ते पळय, लोकांच्या मोड्यांतलो कोणश्यो तोडून खातात. आयज त्यो खावंक जायना, आयज शेनवार, इज अ सॅबत डे, इज अ डे ऑफ रेस्ट अँड रिलॅक्सेशन. ते भुरगे तुजे शीस कोत्ताय कितें, बोबाट कोत्ता. जेजू तांकां बरी खबर, अरे तुमी बायबल म्हणटा तो देवाचें उतर केन्ना वाचूंक ना. 2 फावट तांकां सांगता, तुमी हें केन्नाच वाचूंक ना. एक एग्जाम्पल सांगता, दावीद पातशाही मंदिरान गेलो, त्या मंदिराक उण्यांक हात लावंक जायना पूण ताणें खाल्ले आनी दुसऱ्यांकूय दिले, भुकेल्ले देखून ते मंदीर बरयल्लें आसा तें वाचूंक ना तुमी. हे म्हजे शीस भुकेल्यात. आनी दुसरें आनीक एक फावट जेजू तांकां म्हणटा, ही खबर तुमी वाचूंक ना. 2 फावटी म्हणटा, म्हणजे नेणारपणान ते उलयतात. आनी तांणी शिसांनी कोणश्यो तोडून कांय एक वायट करूंक नासलें. कित्याक दुसरे सुमोर्दीच्या पुस्तकांत आमकां मेळटा 23व्या वेसवर आनी 21वे वडींत 24वे वडींत दोनी देव सांगता ताचो कायदो, कोणायच्या मोड्यांतल्यान तुमचे वाटेन वेतात तेन्ना तुमकां जाय तितल्यो दाखो तुमच्यान थंयच्यो खायात, पूण पांटलीन घालून त्यो घरा व्हरूं नाका. हो कायदो आसा. कोणाच्या मोड्यांतल्यान वयताय तूं, एक घोंस काडलो खाल्लो, कांय वायट चोरीनय म्हणटा बायबल सांगता. हें तें वाचूंक ना तुमी. मागीर फुडें सांगता 25वा वेसवर, तेच परी कोणायच्या शेतांतल्यान चलून वेतात तेन्ना तुमच्या हातान तोडून कोणश्यो गोटे तुमच्यान खावं येत, पूण वेळ्यान त्यो लुवूं नाका. लुवोंक ना ताणें. 3 कोणश्यो काडून काडल्यो म्हणटा बायबल सांगता. हें वाचूंक ना तुमी. आनी देवाक अपमान जालो, देवाचो कायदो मोडलो म्हूण बोबाट करतात. हे मनीस उपाशी मेल्यार जाता, ताका मनशांचें पडूंक नासलें. देवान जो कितें कायदो केल्लो तो मनशाच्या प्राण्याच्या बरेपणा खातीर. देवान कायदो केल्लो साबात हो रेस्ट डे. कित्याक 6 दीस घासावळीचें काम केल्या उपरांत त्या काळार घरांनी जे चाकोर आसलेले, चाकोर म्हणजे स्लेव्स, तांकां 7व्या दिसा विसव जाय आसलो. वो मोनजाती गाडो वो कोणूय तें जावं. आनी तांणी त्या दिसा काम करप ना, पूण तांणी जेवपाचें. पोटाक तांच्या मरूंक जायना उपाशी कोण, हो कायदो देवाचो आसलो. आनी हे पत्तें करता. दे हॅड मिसइंटरप्रिटेड दॅट लॉ ऑर एक्झॅजरेटेड. आनीकूय कितें कितें चडोवन ते गरिबांक हे भाशेन तुमी कायदो मोडटात. देवाक अपमान केला, गरिबांकूय लुट्टाले. फारिजेवांक देवाच्या नांवान पेल्याक दुखोवप आनी कायदे सांबाळच्या नांवान पेल्याक फटोवप. म्हणटकूच देवाक पेल्याक वायट करून देव दादोशी जायना. आनी जेजू हें आपल्या शिसांक, आपल्या ह्या लोकांक, फारिजेवांक तेंच सांगता, आपल्या शिसांनी कांयच हांगासर वायट करूं ना. बायबलान क्लियरली सांगलां, अशें केल्यार कांय वायट ना. आनी ते भुकेल्यात. जेजून खंयचोच कायदो मोडूंक ना आनी कोणाक मोडूंकूय लावंक. ती वस्तोरी फातरायताले तिका मरणूच आसलें कायद्यान, पूण जेजून थंय जर कितें केलें, हे वस्तोरेक भक्षण दिल्यार ती सुदरतली आनी तिका तेंच मेवलें. भक्षणें मेळ्ळें, हांवूय तुका तुजेर फॉर्मण मारिना. देवाक कोणाचें मरण नाका. कायदो सांगता मारपाचो, पूण देवाक कोणाचें एक चान्स दिलो जेजून. ही वस्तोरी फातरायताले ती बदलली. आनीकूय दुसऱ्यो, हांव तुजेर फातर मार, आनीक पातक करूं नाकाय. जेजू म्हणना तुवें करूंक नाय, केलां ती, आनीक करूं नाका. हें तें कायदे आसात म्हणून कायद्या खातीर मनशाक शेनवारा खातीर मनशाक करूंक ना, पूण शेनवार मनशां खातीर केला म्हळ्यार कायदो. कांय बरीं उतरां जेजूची. आनी हांव दोनी शेनवाराचोय. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी देवाशीन स्वर्गार पावतले हांव जाल्यार एकूच वाट आमचो पेलो. माय फेलो बीइंग इज माय हेवन. एकलो व्हडलो जाणार मनीस म्हूण म्हजो, माय नेबर इज माय हेवन. म्हजो पेलो जावन आसा स्वर्ग. तें सोडून आमी हेर सगल्यो वस्तू केल्यो आनी पेल्याक दुखयलो, पेल्याची बेपरवा केली, आमकां स्वर्ग न्हू, आमकां दुसरीच वाट. एक वस्तोरी आसली खंय, ताची खबर एक पाद्री सांगतालो. तिचो एक आंबो आसलेलो, तो शेजाऱ्याच्या घरार गेल्लो आनी त्या शेजाऱ्यांक खंय खूब त्रास जाताले. त्या आंब्याच्या खांद्याचे एक खांदो गेल्लो. तांणी सांगलें, ती बायल आयकोना, जाणटी व्हीलचॅरार बसोन आसा खंय.
दोनूय पांयांनी लेजात, आयकोना. पावसान सामके त्रास, तांचे घर बडोवता, नोडे फुट्टात. ती म्हणटा आसूं. लोकांक सारक्या वाड्यांतल्या सगळें सांगलें ते वस्तोरेक, तो मातसो खांदो कातूर, तांकां त्रास जाता. तरी करून पावसान तो मोडल्यार ती मोडटली, मोरोंक म्हणटा. शेवटी पाद्री गेलो सांगूंक ते वस्तोरेक, तो कांदो मातसो कातरल्यार बरें जावपाचें, हांव रावतां थंयसर. कांदो कातर कांय जायना, आनीक धीर येतले ताका. ताच्या घराक खूब त्रास जाता, हांवेंय पळयलां. ती बायल कशीच आयकना. तेन्ना पाद्रीन सांगलें, फादरान, पळय, बरें केल्यार स्वर्ग, आनी वायट कांय बरें करिना जाल्यार एमखोण. ही वस्तोरी म्हणूंक लागली खंय, फादर, हांव एमखोणान बोत्यान वचपाक तयार आसां, पूण तो कांदो कातरपाक हांव तयार ना. एमखोणान बोत्यान वचपाक तयार आसा, पूण कांदो कातरपाक तो तयार ना. आनी ही बायल कोण? म्हयन्याच्या म्हयन्या त्याच फादरा लागच्यान कोमोन्यांव घेता. कोमोन्यांव घेवप, कांय बरें करप ना, पेल्याक सतावप, पेल्याक मरता जाल्यार मरोंक म्हणप, आनी एमखोणान वचपाक बोत्यान तयार आसा म्हणून. ही सगल्यो वस्तू जर आमी अश्यो करून, देवाक फटोवन, सैतानाक खुशाल करून एमखोणानूच वचपाक तयार आसा जाल्यार आमी खंय तरी चुकता. आमची मुजुरी, सर्गेचें राज आमी खंय तरी वगडायता. आयच्या दिसा हो देवाचो उलो आमच्या कानार घेवया. फारिजेवा भाशेन न्हय, बेश्टे पोकी देवसावां करून न्हय, पूण पेल्या वरवीं देवाशीन पावूंक आनी हो स्वर्ग जिखूंक पावूंक भाग्यवंत आंतोनीक फुडें घालून मागुया. पेटणीच्या वेळार गीत गावया. C8, पेज नंबर 31. Baba mana kon bailo sai karzachi gori bhakti taka naka bolidana sai pelyachi doya priti mogal papa manuk tunge mogal kili betoli mogal papa manuk tunge mogal kili betoli mogal papa manuk tunge mogal kili mogal papa marutuke mogan kili betoli. म्हज्या बाबडीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्विस्पोर मानून घेवं. कोनवाड्या बापा, आमी तुका भेटयता ती दानां मानून घे आनी पवित्र आत्म्ये वरवीं ती पवित्र कर. तांचे वरवीं सगळ्या मनशांक तुजो मोग दाखोवंक आमकां कुरपा दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसो. आमची काहळ जावं बहरूया. आमी ती सर्वेस्परांता उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक वळ तुवें रोसले, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रोसणां आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितमेर तुका वाखणटा तारण मेळलेली तुजी प्रजा. सरकार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या संत भक्ताची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 nol barazzo solis portu,
स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवात. उंचरगी तुका जय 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 जय. सर्वेश्वराची नावी येता ताका जय जय. उंचरगी तुका जय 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 जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंच. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनीक सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाळताचो गोट परगोटुया. Gesù melo, Gesù জীবন চালা, Gesù নব্যানে তলু. Gesù melo, Gesù জীবন চালা, Gesù নব্যানে তলু. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरे आमच्या गोंवळी बापाक आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखां मोड पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हे मिसाचे बेटेन आपली मागणी घातल्यान आपली मिसाची भेट पेटयल्या आनी हांगासर हाजीर आसात. ही मिसाची भेट आयज पयस रावन पडयतात, तांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपद वेदार बापा, सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. कायनाक आबेला देवान म्हळें, तुवें बरें केल्लें जाल्यार तुवें देवाक मानवचो नासलोय, आपणाक मानवचो नासलोय. बरें केल्यारूच पेल्या सोबें देवाक आमी मानवतले आनी देवाक मानवले जाल्यार देवाचो सांगात हो स्वर्ग जोडूंक आमी पावतले. हो स्वर्ग जोडूंक पेल्या वरवीं बरें करून फावो कर म्हूण ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालनींत पडून दिवं नाका,
पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थ काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता. तर आमकां तुज्या उदारकाक लोतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक प्राजमोटकी पोतली आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्त आत्मे तुज्या तोरंदूताक मोळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचेय सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती. देवाची शिरी संसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाची शिरी संसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाची शिरी संसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. जें कितें तूं पेल्याक करताय गरजेवंता सोबें करताय दयाळो करून त्योच तूं म्हाका करताय म्हणटलो देवाचो पूत वो. ताच्या जेवणांत वांटो घेवं आनी ताचे शिकवणे प्रमाणे जियोंक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान हें म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोडशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केरीच निर्मू नाका. आमेन. Kushal monam kalzam mokti Koryao bosun korya chevo. Kushal monam kalzam mokti Koryao bosun korya chevo. Ye tu Jesu amchi modin Samka utorčivi, zaboli dan din vas neće, odmjanče von godajiće, i kol tuđi amči orbon, ma pak pavojam ti buzon. Kushal monam kalzam mokti Koryao bosun korya chevo. Kushal monam kalzam mokti Koryao bosun korya chevo.
प्रार्थोया. प्रितीच्या बापा, स्वर्गीचे जिवीत दिता त्या एका सोंड्यान आमी दादोशी जाहल्या. तुझ्या मोगाच्या आत्म्यान आमकां बोर आनी उतरान आनी कोरणेन एका मोनाची आनी एका काळजाची आमकां कोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून यात पेल्या सवें बरें करो आनी स्वर्ग जोडो तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. मागणे भाग्यवंत आंतोनी, हे भाग्यवंता हे भाग्यवंता सांत आंतोन, सांत आंतोन, भोगता मोदें, भोगतांमध्ये भोव बोल्या बोल्या आनी मोवाळा मोवाडा त्या उलोवपाच्या उलोवपाच्या मोगा पासत मोगापासत जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलोय त्या तुज्या तुज्या वाखाणलेल्या वाखाणलेल्या शेगुणा पासत शेगुणापासत आनी सावरोन आसलेल्या आसलेल्या मोगा पासत मोगापासत जो पेल्या सोवें पेल्या सोवें तुवें दाखयलोय तुवें दाखयलोय फावो जालें फावो जालें तुका तुका तें देणें तें देणें व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री करचें मिलाग्री करचें ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसतना आसतना ज्या पोरी ज्या पोरी आनी कोणूच आनी कोणूच भोगता भोगता दिलें ना. दिलें ना. तुज्या उतराकूच तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोवप मिलाग्री घडोवप आनी तूं सदांच तूं सदांच आयतो आसलोय आयतो आसलोय उसारूंक उच्चारूंक तें उतर तें उतर गरजेवंताचें गरजेवंताचें मागणी आयकूंक मागणी आयकून उपद्र्यांक उपद्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उल्हासांची उल्हासाची मागणी मागणी तुजें सोवें तुजें सोवें केन्नाच केन्नाच निर्फळ निर्फळ जाली ना. जाली ना. पिडेवंतांक पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय. भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळप परत्यो मेळप दुकान दुकान चडफडलेल्या चडफडलेल्या सोवें सोवें तुजें काळीज तुजें काळीज चुरचुरताली. चुरचुरतालें. दुखवलोल्या दुखवलोल्या काळजांतली काळजांतली विलापांची विलापाची मागणी आयकून मागणी आयकून मेलेल्यांक बऱ्यान मेलेल्यांक बऱ्यान तुवें तुवें जिवे केले. जिवे केले. ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना आसलोय तेन्ना तुज्यान तुज्यान कोरिनेचो कोरिनेचो तसली वस्त तसली वस्त नासली. नासली. भायर रावून भायर रावून पातोक पातोक पेल्याचें दुख पेल्याचें आनी दूख कोनिश्टाय पडून कोनिश्टाय पडून ताका ताका आदार दिल्या आदार बगर दिल्या बगर तुज्यान तुज्यान रावनेचो रावनेचो आसली. आसले. ती रावोन ती रावून ह्या नियाळांनी नियाळांनी आनी तुजे मागणे तुजे मागणे देवा थंय देवाताय भोवूच फळादीक भोवूच फळादीक म्हूण जाणा जावं जाणा जावं हांव दिमीर पडलां. दिमीर पडलां. तुजे इमाचे मुखार इमाचे मुखार आनी सगळ्या विस्वासान विस्वासान म्हज्या काळजाच्या म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता. प्रार्थना करता. कोर कोर म्हूण म्हूण म्हाका उपकार म्हाका उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका चड चड गरज. गरज. आमची गरज भाग्यवंतांतुनी उक्ती करूया, सांगुया. हांव मागता हांव मागता ती वस्त ती वस्त म्हाका मेळूं. म्हाका मेळूं. एके मिलाग्रीची पर्यान मिलाग्रीची गरज पर्यान पडली जाल्यार गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विस्वास उणो जावचो ना. उणो जावचो ना. कित्याक कित्याक व्हडतलो नाय तूं व्हडतलो नाय. तोच मिलाग्रीचो तोच मिलाग्रीचो धोनी धोनी जो ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना तुज्या एकाच उतरान तुज्या एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हडांतल्यो व्हड व्हड मिलाग्री करतालोय. मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाळा हे भोव मोवाळा आनी मोगाळा भोगता आनी मोगाळा भोगता. सांत नातोन सांत नातोन तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच दयाळ सदांच दयाळ आनी चुरचुऱ्याचें चुरचुऱ्याचें जावन आसलें. जावन आसलें. तर त्याच दयाळपणान त्याच दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी चुरचुऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या बाळका जेजूच्या कानांत कानांत जो दादो आसतालो जो दादो आसतालो तुजे वेंगेन खेळूं तुजे वेंगेन खेळूं. तुजें एकूच उतर एकूच उतर पुरो पुरो वशा मागण्यान वशा मागण्यान फळ मेळूं. फळ मेळूं. उलोय उलोय व्हडा भोगता व्हडा भोगता तें उतर तें उतर आनी मोशें किरकोळ मोशें किरकोळ आनी दिनवाशी आनी काडी दिनवाशी काडी सदांच तुज्या सदांच तुज्या उपकारांत रावतले. उपकारांत रावतले. आमेन. आमचे बापा सुरंगच्या हातव्याना पवित्र जावं तुज्या राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान वरे कृपेन बोलोले सर्वेश्वर येडायसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदोय आनी तुजोयचो पूज जेजू. भाग्यवान बरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांकाल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. दोन्ही जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदें, तुमकां राखूं, तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं, तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं, तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेत आनीक राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. आनी सात आतोनीचे विनवणेचो पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. Sant'Antoni bocca, figliaci curi ciao. Tuja grontar kelta, balok Gesù rasa. Tuja grontar kelta, balok Gesù rasa.